The first plant that I would like to take is गंधराज. गंधराज म्हणून जे फूल आसा तें आमगेर आशिल्लें आनी तें वायट आसता आनी तेजे पेटल्स थीक आसता, तेका बरो स्मेल येता. तुवें जर तें गार्डनान प्लांट केलें अशा डायरेक्शनान जंयच्यान विंड चडशी ब्लो वयता थंय जाल्यार तुका बरो स्मेल येता. इवन एनी अदर प्लांट वीच गिव्स लायक अ जॅस्मिनाचोच पार्ट तो. सो जॅस्मीन सारके फ्लावर्स जर तुमी अशा जाग्यार लायत थंयच्यान वारो व्हांवता जाल्यार तुका बरो स्मेल येता. आमच्या घरान आमी हें एक्सपिरियन्स केलां. सो तें केन्ना लावप, हें प्लांट केन्ना जगता, एक तर विंटर सिजनाच्या एंडाक ऑर सेकेंड थींग रेनी सिजनाक. तेका जें फर्टिलायझर दिवपाक जाय तें सदां ऑर्गेनीक आसपाक जाय, कॅमिकल आसपाक जायना. आनी सगळ्यांत मोस्ट गजाल म्हणजे तें खंय प्लांट करप तर अशा जाग्यार थंय शेड आसा. ज्या जाग्यार शेड आसा त्या जाग्यार लावप. मोस्टली आतां आमचो ज्या एरियेन आसा तेका बावंड्री आसा, त्या बावंड्रीचेर जर कोकोनट ट्री आसात लायनीन तेज्या मागीर गंधराज लावपाचे. सो अशा जाग्यार ज्या जाग्यार फोटे फाडी व्हडलीं झाडां आसा लायक कोकोनट ट्री अशा जाग्यार लायले जाल्यार गंधराज ट्री बरें जातलें. बाय.